देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक. तुमचे भितरलो जो कोण चड व्हरतो ताणें तुमचो साकर जायजे. जो कोण आपणाकच व्हरतो करता ताका देव कालतो करतलो, आनी जो कोण आपणाकच कालतो करता ताका देव व्हरतो करतलो. वय भाव भयणीनो, आज जेजू आमकां शिकयता खालतेपण. जेजू थंय खालतेपण बरोवन उमतातालें, आनी जेजू खालतो जालो केदोळ पर्यंत, कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो खालतो जालो. कोणाक? बापाक खालतो जालो. बापान कितें ताचें थंय दवरलें तें सगळें जारी जावचे पसत तो खालतो जालो, आनी आपणाकच खालतो करून ताणें ताचो प्राणच ओपून दिलो. आज आमी बापाचीं भुरगीं जाल्यार जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरून खंडीत आमकां एकलोच आदर्श तो जावन आसा जेजू क्रिस्त खालतेपणाक. आनी जेजू क्रिस्त आमकां खालतो जावंक ताच्या पवित्र आत्म्याक आमकां पाठयला, आनी पवित्र आत्मो आमकां कुमोग करता खालतेपणा कुशीक. आनी पवित्र आत्मो आमकां आमच्या पातकां थावन आमकां नितळ जावंक, त्या पवित्रपणांत जिवंक आमकां तो कुमोग करता. कित्याक? तुमचीं जर तर पातकां तांबडी आसल्यार ती हिमा परी धवी जातली, रक्ता वर्णाची जाल्यार ती कापसा बरी धवी जातली म्हणून त्या इजाया प्रवादीच्या पुस्तकान बसयला. कोणा वरवीं? जेजू क्रिस्ता वरवीं. ती पातकां आमची तांबड्या रंगाची मात्र न्ही, ती कोणाकी पुसून काडूंक जायनातली, पूण आमकां ताणें पवित्र केलां ताच्या रगतान. कितलो खालतो जालो म्हळ्यार आपणाचें तें रगत आखेरीचो तेंबो पर्यंत म्हजे पसून आनी तुजे पसून जेजून ओपून दिलें. आज आमी त्याच बापाचीं भुरगीं जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरलीं. आज आमकांय आपोवणें दिता जेजू क्रिस्त आपणाचो पाटलाव करूंक, आमकांच हर एका मेळपणांतान विंगड करून आमकां आपयता बापाचीं भुरगीं जावन त्या कुर्साच्या मरणा पर्यंत खालतो जाल्ल्या त्या जेजूचे आदर्श घेवन आमी जिवंक. आनी जेजूचे आदर्श घेतना आमी आमकांच गलती करता मात्र न्ही, आमी विधेय जाता ताच्या उतरांक, आनी ते विधेयपण आमकां सस्नीक जिविता कुशीक व्हरून पावयता. आनी तें सस्नीक जिवीत व्हरतें एक आमकां भाग जावन आसा, तें व्हरतें जावन आसा. देव व्हरतो करतलो म्हणा तें जावन आसा सस्नीक जिवीत. भाव भयणीनो, ह्या संवसारांत व्हरतें न्ही, बगर त्या ससनाच्या राजांत आमी वर्तीं जाता, आनी तें वर्तेंपण आमकां मेळ्ळां जेजू क्रिस्ता वरवीं, मात्र ताच्या खालतेपणा वरवीं. आज जर तर आमी खालतीं जाता जाल्यार खंडीत मोरी माय खालती जाली, आनी ती एक व्हडली एक आदर्श जावंक पावली. तशेंच आमी खालतीं जातना जायतीं जाणां त्या जेजू क्रिस्ताक वळखतात आमच्या मुखांत्र. तर आमच्या मुखांत्र हर एकल्यांक जेजू क्रिस्त मेळूं दी. आमेन.